नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वतीन ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां महाकुंभ 2025 उपचारीक रितीन उक्तावण करतले. आदले केंद्रीय संरक्षण मंत्री तशेंच गोंयचे मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांची जयंती फाल्यां राज्यांत तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयतले. गोंयांत एप्रील ते नोव्हेंबर ह्या 8 म्हयन्यांत 2815 कोटींची जीएसटी येणावळ एकठांय जाल्या. समाजीक सेवा तशेंच वैजकी शिक्षणांतल्या योगदाना खातीर भारतीय वैजकी संघटनेच्या वतीन गोंय वैजकी महाविद्यालयांतल्या विद्यार्थ्यांक 3 प्रतिश्ठेचे पुरस्कार फावो जाल्यात. आनी दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान दक्षिण गोंयांतल्या सगळ्या शिक्षणीक संस्थांक लैंगीक त्रासा संबंधी समिती नेमपाचो आदेश दिला. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां संगम नगरी प्रयागराजाचे भोंवडेर वतले आनी महाकुंभ 2025 उपचारीक रितीन उक्तावण करतले. महाकुंभाची सुरवात फुडल्या वर्साच्या 13 जानेवारी सावन जातली. ह्या वेळार प्रधानमंत्री मोदी सुमार 7,000 कोटी रुपया खर्चून तयार केल्ल्या महाकुंभ प्रकल्पांचे लोकार्पण करतले. ह्या प्रकल्पांनी मुळाव्या सुविधांक चालना दिवपा खातीर आनी प्रयागराजांत अखंड गतीशीलता सुनिश्चित करपा खातीर 10 नवे उड्डाण पूल, कायमस्वरुपी घाट आनी न्हंयचे देगेर बांदिल्ल्या रस्त्यांचो आस्पाव आसा. इतले मजगतीं मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां प्रयागराजाच्या त्रिवेणी संगमाचेर जावपी धर्मीक महाकुंभाक हजर रावचे खातीर उत्तर प्रदेश सरकारान खासा आपोवणें धाडलां. उत्तर प्रदेशाचे मंत्री दारा सिंग चौहान आनी राज्यमंत्री रामकेश निशद हांणी मुखेलमंत्र्यांक मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हांचे वतीन आपोवणें धाडलां. प्रयागराजांत 12 वर्सां उपरांत महाकुंभ जाता. गोंयचे जनते वतीन हांवें अभिमानान हें आपोवणें स्विकारलां अशें डॉक्टर सावंत हांणी सांगलां. सनातन भारतीय संस्कृतायेचो वांटो आशिल्लो महाकुंभ हो धर्मीक आनी आध्यात्मीक उत्सव. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या यत्नाक लागून महाकुंभाक युनेस्को वतीन मानवता जपपी सांस्कृतीक दायज उत्सव म्हणून मान्यताय मेळ्ळ्या. अंदू 13 जानेवारी ते 26 फेब्रुवारी 2025 मजगतीं हो महाकुंभ जातलो. आदले केंद्रीय संरक्षण मंत्री आनी आदले गोंयचे मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांचे जयंती निमतान फाल्यां 13 डिसेंबराक मिरामारच्या तांच्या स्मृती थळाचेर मुखेल कार्यावळ जातली. सकाळीं 9 वरांचेर मिरामारच्या स्मृती थळाचेर जावपी कार्यावळींत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आनी हेर मानेस्त सर्गेस्त मनोहर पर्रीकारांच्या उगडासाक आर्गां ओंपतले. इतले मजगतीं गोंय सरकाराच्या विज्ञान तंत्रगिन्यान आनी कोयर वेवस्थापन खात्या वतीन घडून येवपी 6वो मनोहर पर्रीकार विज्ञान महोत्सव फाल्यां दोनापावला AIOच्या कासीम सभाघरांत जातलो. महोत्सवाचें उक्तावण सकाळीं 9:30 वरांचेर जातलें. उक्तावणाच्या सुवाळ्याक मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले जाल्यार महसूल, कामगार आनी रोजगार तशेंच विज्ञान तंत्रगिन्यान आनी कोयर वेवस्थापन मंत्री आतानासिओ मोन्सेरात मानाचे सोयरे म्हूण कार्यावळीक हजर रावतले. उपरांतचे कार्यावळींत पोलंडच्या मेडिकल युनिव्हर्सिटी ऑफ लॉर्ड्सचे HOD प्राध्यापक हबील लुसिना वॉझनियाक तशेंच अणुऊर्जा आयोगाचे आदले अध्यक्ष डॉ अनिल काकोडकर तशेंच मनोहर पर्रीकार युवा विज्ञानीक पुरस्कार फावो जाल्ले डॉ मोहित कुमार जॉली हांची हे वेळार व्याख्यानां जातलीं. तेच प्रमाण मुखेलमंत्र्यांचे हस्तुकीं मनोहर पर्रीकार युवा विज्ञानीक पुरस्कार भेटयतले. हे वेळार मनोहर पर्रीकार हांच्या जिविताचेर आदारीत लघुपटाचें प्रदर्शन जातलें. मनोहर पर्रीकार हांचे जयंती निमतान फाल्यां वास्कोच्या बिट्स पिलानी संस्थेंत तशेंच केपें सरकारी महाविद्यालयांत आनी मडगांव आनी सांखळेच्या रवींद्र भवन, फोंडेचें राजीव कला मंदीर तशेंच काणकोणचें सरकारी उच्च माध्यमीक विद्यालय आनी धारबांदोडेचे सदाशिव मराठे समाज मंदिरांत तशेंच पेडणेच्या सरकारी महाविद्यालयांत सकाळच्या 10:30 ते दनपारां 1 वरां मेरेन नामनेच्या जाणकारांचे व्याख्यानाच्यो कार्यावळी जातल्यो. मनोहर पर्रीकार हांचे जयंती निमतान मुस्टिफंड कोंकणी मंडळ कुजिरा, रवींद्र केळेकार ज्ञानमंदिर मडगांव हांचे जोड पालवान मनोहर पर्रीकार अखिल गोंय कोंकणी वक्तृत्व सर्त 2024 आयोजीत केल्या. ही सर्त फाल्यां 13 डिसेंबराक सकाळीं 9:30 वरांचेर रवींद्र केळेकार ज्ञानमंदिर कोंकणी भवन विद्यानगर मडगांवांत जातली. हे सर्तींत वांटेकार जावपी भुरग्यां खातीर अशे विशय आसात: गोंयचें पर्यावरण आनी आमची लागणूक, जागतिकीकरणाच्या युगांत सांस्कृतीक दायज सांबाळपाची गरज, अस्मिताय सांबाळपांत प्रादेशीक भाशांची भुमिका, शिक्षणांतल्यान आत्मनिर्भरते कडेन वा स्वावलंबना कडेन अशा विशयांचो आस्पाव आसा.
ही सर्त 8वी ते 10वी मेरेनच्या भुरग्यां खातीर उक्ती आसा. नांव नोंदणी त्याच वेळार करूं येता अशें आयोजकांनी कळीत केलां. जैतिवंत सर्तकांक रोख रक्कम आनी यादस्तीक पुस्तकां तशेंच प्रमाणपत्राच्या रुपान इनामां भेटयतले. गोंयांत एप्रील ते नोव्हेंबर ह्या 8 म्हयन्यांत 2815 कोटींची GST येणावळ एकठांय जाल्या. पूण एप्रील ते नोव्हेंबर ह्या 8 म्हयन्यांत 2570 कोटींची GST येणावळ एकठांय जाल्ली. पोरूंचे तुळेंत अंदू 8 म्हयन्यांत 245 कोटींची चड येणावळ एकठांय जाल्या. हे प्रमाण 9.52% चड आसा. हातूंत राज्यांतर्गत GST आनी आंतरराज्य GST ह्या दोगांयचो आस्पाव आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. समाजीक सेवा तशेंच वैजकी शिक्षणांतल्या योगदाना खातीर भारतीय वैजकी संघटनेचे वतीन गोंय वैजकी महाविद्यालयांतल्या विद्यार्थ्यांक प्रतिश्ठेचे 3 पुरस्कार फावो जाल्यात. हैदराबादेक जावपी उत्सव 2024 हे पुरस्कार भेटयतले. वैजकी विद्यार्थी संघटनेचे सल्लागार डॉ. जगदीश काकोडकर हांणी ही माहिती दिली. विद्यार्थ्यांच्या मेडिकल स्टुडंट नेटवर्काक समाजीक सेवा पुरस्कार मेळ्ळा. तशेंच IMA MSN राष्ट्रीय अध्यक्ष प्रशंसनीय पुरस्कार सूर्यम सिंग आनी अरिजीत काकोडकर हांकां फावो जाला. गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या विद्यार्थ्यांक एकाच वेळार 3 राष्ट्रीय पावंड्या वयले पुरस्कार मेळिल्ल्याची ही पयलीच घडणूक आसा. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान दक्षिण गोंयांतल्या सगळ्या शिक्षणीक संस्थांक लैंगीक त्रासा संबंधी समिती नेमपाचो आदेश दिला. तातूंत माध्यमीक, उच्च माध्यमीक शाळा आनी महाविद्यालयांचो आस्पाव जाता. ही समिती लैंगीक छळ प्रकरणांतल्या कागाळींचेर उपाय काडटली असो दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिट्स हांणी हो आदेश जारी केला. दक्षिण गोंयांतल्या जायत्या शिक्षणीक संस्थांनी अशी समित्यांची नेमणूक जावंक ना हें लक्षांत आयलां. कामाच्या सुवातेर बायलांक जावपी लैंगीक त्रास आडावप, बंदी आनी निवारण कायदो 2013 खाला ह्यो समित्यो रोजगाराच्या जाग्यार आसपाक जाय. 16 डिसेंबराच्या आदीं ह्या समित्यांची नेमणूक करची अशें आदेशांत स्पश्ट केलां. हालींच मडगांवांतल्या एका कार्यावळींत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी अश्यो समित्यो नेमपाची गरज आसा आनी ताचे खातीर सरकार यत्न करता अशें सांगिल्लें. त्या उपरांत हो आदेश जारी केला. 100 दिसांच्या क्षयरोग निर्मूलन जागृताय मोहिमेंत राष्ट्रीय सेवा योजनेच्या राज्य फाट्यान व्हडा नेटान वावुरचें असो उलो महाराष्ट्र आनी गोवा राष्ट्रीय सेवा येवजण विभागाच्या प्रादेशीक संचालयान मारला. भारत सरकाराच्या भलायकी आनी कुटुंब कल्याण विभागान एकठांय येवन देशांतल्यान TB ना करपा खातीर खर पावलां उबारल्यांत. क्षयरोग निर्मुलनाची 100 दिसांची खर मोहीम 7 डिसेंबर 2024 दिसा सावन सुरू जाल्या. हो देशव्यापी उपक्रम क्षयरोग उणो करून देशाची भौशीक भलायकी सुदारपाक मदत करतलो अशी आस्त आसा. महाविद्यालयां आनी शिक्षणीक संस्थांच्या सोशल मिडिया माचे वयल्यान जागृताय निर्माण करपी संदेश वितरावप वा वेगवेगळ्या माध्यमां वरवीं क्षयरोग निर्मूलन मोहिमेंत राष्ट्रीय सेवा येवजण विद्यार्थ्यांनी वांटेकार जावचें अशें ह्या विभागान मागलां. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी काल सांजवेळा अचकीत चिखलेच्या भलायकी उपकेंद्राक भेट दिवन थंयची पळोवणी केली. मंत्री राणे हांणी केंद्राच्या प्रत्येक विभागाक भेट दिली. उपरांत खबराकारां कडेन उलयतना राणे हांणी म्हळां की भलायकी केंद्रांतल्यो कांय अडचणी पंचायत मंत्री मोईन गुदिन्हो हांणी आपणा कडेन मांडिल्ल्यो त्यो जाणा जावन घेवपा खातीर आपणें ही भेट दिल्या. चिखली केंद्रांत गरज आशिल्ल्यो वस्तू फुडल्या 2 दिसां भितर मेळटल्यो अशें उतर भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिलें. ह्या वेळार डॉ. रुपा नायक तांच्या वांगडा हाजीर आशिल्ल्यो. केंद्रीय नागरी सेवा सांस्कृतीक आनी खेळां मंडळ आनी NCT दिल्ली सरकार हांचे जोड पालवान राजधानी शारांतल्या विविध थळांचेर 16 डिसेंबर ते 10 जानेवारी 2025 मेरेन अखिल भारतीय नागरी सेवा बॅडमिंटन, क्रिकेट, बास्केटबॉल, कबड्डी आनी टेबल टेनीस खेळा सर्तीचें आयोजन केलां. ह्या खेळा सर्तींनी गोंय राज्याचें प्रतिनिधित्व करपाक पंगड निवडपा खातीर खेळां आनी युवा वेव्हार खात्यान निवड चांचणी घेवपाचें थारायलां. ते प्रमाण बॅडमिंटना खातीर 20 आनी 21 डिसेंबर कांपाल इंडोर स्टेडियमांत, बास्केटबॉला खातीर 20 डिसेंबर मिरामार यूथ हॉस्टेलांत, कबड्डी खातीर 18 डिसेंबर सर्कीट हाऊस आल्तिनो पणजे आनी क्रिकेटी खातीर 17 आनी 18 डिसेंबर 2024 दिसा कांपाल उक्त्या मैदानाचेर निवड चांचणी जातली. सरकारी खात्यांचे नियमीत कर्मचारी आशिल्ल्या इत्सूक खेळगड्यांनी खात्याच्या मुखेल्यान सय केल्लें वळखपत्र आनी खेळपाच्या सामाना सयत सकाळीं 9:30 वरांचेर निवड चांचणेच्या थळार हजर रावचें आनी श्री अनंत सावळ हांचे कडेन संपर्क करचो अशें जाळवणदारांनी मागलां.
आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां महाकुंभ 2025 उपचारीक रितीन उक्तावण करतले. आदले केंद्रीय संरक्षण मंत्री तशेंच गोंयचे मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांची जयंती फाल्यां राज्यांत तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयतले. गोंयांत एप्रील ते नोव्हेंबर ह्या 8 म्हयन्यांत 2815 कोटींची GST येणावळ एकठांय जाल्या. समाजीक सेवा तशेंच वैजकी शिक्षणांतल्या योगदाना खातीर भारतीय वैजकी संघटनेच्या वतीन गोंय वैजकी महाविद्यालयांतल्या विद्यार्थ्यांक 3 प्रतिश्ठेचे पुरस्कार फावो जाल्यात. आनी दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान दक्षिण गोंयांतल्या सगळ्या शिक्षणीक संस्थांक लैंगीक त्रासा संबंदी समिती नेमपाचो आदेश दिला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.